देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक म्हजो बाप सदां न्हीद वावुरता तशेंच हांव वावूरन आसां म्हणटा जेजू क्रिस्त. वय जेजू क्रिस्ताचो वावर इतलोसो ह्या संवसारांत येवन आम्हा सर्वांचीं पातकां ताणें ताच्या कुडीर घेवन तें सगळें त्या क्रुसार मारन त्या रक्तान आमकां धुवन नितळ करन पुनर्जिवन जावन बापाच्या उजव्या कुशीक बसून आजून आम्हा सर्वां पसत विनंती करचेंच जेजू क्रिस्ताचें काम आनी बापाची खुशी हिस्स जावन आसली. वय आवय विसरात गाय एक पानो तुमची आवय विसरात जाल्यार हांव तुका विसरचो ना म्हणून बापान आमकां बासावणी दिल्या. कित्याक आम्हा सर्वांकी ह्या संवसारांत रसतना आमच्या कुडीक कितें गरज आसा तें सगळें पयलेंच देवान रचून दवरलां आनी कुडीची गरज आमी इसारच्या पयलेंच ताणें सगळी दवरल्या आनी 6व्या दिसा मनशाक रचून हें सगळें ताणें दाखोवन दिलां. तर कुडीची गरज तिरसिल्लो बाप आमच्या आत्म्याच्या रक्षणा विशान कितल्या रितीन जागृतकायेन ताणें तें योजन घालुना गाय. संवसाराच्या स्थापने आदींच देवान हें योजन जेजू क्रिस्ता मुखांतर आम्हा सर्वांकी विंचून काडूंक आमकां निर्दोशी जावन बापाच्या मुखार रावूंक हें योजन घालन जालां. एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत चॅप्टर 1:3 आमी तें पळयता. तर भाव भयणीनो आमच्या आत्म्याची बाचावी आमी आत्मो होगडायता म्हणून बापाक पयलेंच कळीत आसलें कित्याक आरंभस अंत्य तोच जावन आसा. ताका कोणेय रचोंक ना, ताका सगळें कळीत आसा. देखूनच जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारी पाठोवंक आनी ताणें वावर संवसाराच्या स्थापने आदींच रक्षणाचो वावर प्रारंभ केला भाव भयणीनो आनी आजून तो वावर करनच आसा. कित्याक आमी कोणेय नासव नजो आनी मेल्ल्यांतले समाधी थावन उठचे दीस येतलो. वय जेजू परत येता भाव भयणीनो तो लागींच आसा आनी तवळ न्याय तीर्प करूंक तो येतलो. एक पटी येवन जाला जेजू क्रिस्त पातकाचे ते बोगसाणें दिवंक. जर तर ताचें तें भावार्थ दवरून कोणी जियेल्यां जाल्यार ताका न्याय तीर्प ना. समाधीन तें आसल्यार ही जिवंत उठतली थंयसर त्या जिविता पासत सस्नीक जिवीत अनुभव करूंक उरतली. पूण जर तर कोणी ताच्या उतरांक पाळो दिनासतना ताचें तें भावार्थ दवरनासतना जर तर ती समाधींत आसात जाल्यार खंडीत तांकां थंयसर केस्ते पसत उठयतलो म्हणून थंयसर आमकां जागोवणी दिता. वय भाव भयणीनो आज तर जागृत जावया, जागी आमी जावया. वय आमचें बरें वायट न्ही आमकां तीर्प दिता बगर जेजू क्रिस्ताक आमी नेसल्याव गी. जेजू क्रिस्त थंय भावार्थ हांवें दवरला गी. कित्याक ताच्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो. ताच्या पुता थंय भावार्थ दवरल्याक थंयसर सस्नीक जिवीत दिवच्या खातीर वय हें सस्नीक जिवीत आमचें जायचें म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. आजून तो आमच्या पसत वावरून आसा. पूण हांव कितें करनासा ह्या वावरांत हांव कितें करनासा हें धर्मार्थ देणें म्हजें तें आमी घेतलां गी. आमची परिक्षा करून पळोवया. ही शुभ वार्ता जावन आसा सस्नीक जिविताक व्हरून पावोवची. वय कोण पुताक सत मानता तो बापाकी सत मानता. आमेन.